इन्सेप्शन 2564 लोकांक आम्ही ताजो लाभ दिला आणि साधारण 56 क्रोर्स स्कीम 56 क्रोर्स आतापर्यंत ताजेर मोडलेले आसात आणि जे 2022 सान आम्ही खूप जोरान घेवन हांव जेन्ना मिनिस्टर जाला तेन्नाच्यान ही स्कीम खऱ्या अर्थान मुखार वचपाक लागले. म्हाका दिसता की 75% आसा ती ह्या 3 वर्सांकच जाल्ली आसात आउट ऑफ ह्या 2 वर्सां कळ्ळें न्ही. 2564 आसा पळय न्ही 75% ऑफ एप्लिकेशन्स आर प्रोसेस्ड ओनली आता तुम्ही जे परत फॉर्म मागताले तुम्ही स्टार्ट करताले एलिजिबल किती आहात तेका डॉक्युमेंट. ओके आय विल. There are two things. First thing is the applications जी पळय आसात पळय की आमी it is for the purpose of construction of a new house, reconstruction and repairs. For new house the financial assistance that is given is 3 lakhs and for repairs it is 1,50,000 and income criteria is 3 lakhs income annual income, annual family income is to be 3 lakhs. So ताका documents म्हणजे first thing is ownership documents, house tax receipt, तातून तांचे identity documents. Then you need a engineer. Need for voting card, Aadhaar card. Yes, Aadhaar card will do or a voting card also. And main important is the estimate. So estimate certified by engineering estimate as I put. No, any private engineer. Any private engineer. पण पयलीं कितें जातालें की पयलीं खुबश्यो त्रुटी आशिल्ल्यो. त्रुटी इन द सेन्स लायक it was difficult to get the ownership documents कारण आज्याचे पणज्याचे नांवार घरां आसतालीं and it was very difficult. So government made it so easy that house tax receipt was considered as one of the important document. Recently we also had issues in some of the especially these ownership issues only Komdat property जावं अशे ज्यो पळय कितें issues आसात पळय. So there also we have made it made simplified the procedure. And EWS certificate this time what we have done is we have done EWS certificate compulsory. कारण खूप वेळा EWS there is a grey area and there might be a misuse of the scheme. So my humble request for all the applicants whose applications are pending that on the day of the drive they should come. तांच्यानी तांचे बरोबर जे आमी deficiency तांकां already point out केल्या कितें कितें document तांच्यानी हाडचे. So I रिक्वेस्ट देम की तांच्यानी जाता तितले ते डॉक्युमेंट हाडचे आणि ते डॉक्युमेंट कंप्लीट करूनच ऑफिसार येवचे. बारीक सारीक खंय सिग्नेचर मारली ना, खंय फोटो ना आणि कितें ना, दोज ऑल थिंग्स वील बी टेकन केअर ऑफ देर. अँड मोर पर्टिक्युलरली लेट मी रिक्वेस्ट बिकॉज वी हॅव received complaints saying that some Mamlatdars are not issuing the EWS certificate. It is not so. Mamlatdar did not issue certificate for a particular purpose. He has to issue what we are doing is we are certifying the status of the applicant and nothing else, not the person. Conducting a special drive for disposal of various pending application under Atal Asra Yojana scheme. The Atal Asra Yojana scheme म्हणजे तातूंत भितर आमचे दोन म्हणजे जे गरीब लोक आसात जे SC आसतले, OBC आसतले, ST आसतले. ST खातीर वेगळे डिपार्टमेंट आसा, सो वी आर नॉट कवरिंग अप. अटल आसरा म्हणजे तांकां घर बांदपा खातीर मदत करप, सरकार मदत करता. घर दुरुस्त करपा खातीर सरकार मदत करता. म्हणजे न्यू कन्स्ट्रक्शन जर जाय जाल्यार ताका 3 लाख पर्यंत सरकार आमच्या गरीब लोकांक घर बांदपा खातीर मदत करता, फायनान्शियल असिस्टंट दिता. आणि रिपेअर करपा खातीर 1.5 lakhs 1.50 lakhs म्हणजे हे स्कीम आमी आसा ती चालू आसा, तातूंत नवें कांय ना. पूण कांय कारणाक लागून ही स्कीम मुखार वचना आशिल्ली. कारण सरकारी जागेचेर घरां आसात, कॉमनदादीन घरां आसात, भाडकाराली घरां आसात, तांचे NOC मेळना, तांचे ते EWSान भितर बसना, ते बाकीचे सगळे पेपर वर्क करपाक शकना, तांकां TCPचे लायसन्स लागता, तांकां प्लॅन मंजूर सँक्शन करून घेवपाक अप्रूव करून घेवपाक जाय. ह्यो सगळ्यो कटकटी आमचे हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी बसून हे सुटसुटीत प्रक्रिया केली. आनी ताका लागून जे लोक गरीब आसात तांकां घर दुरुस्ती खातीर किंवा घर बांदपा खातीर आमची स्कीम लागू पडची म्हणून. आमचे कडेन आयज 6,000 एप्लिकेशनां पेंडींग आसात आनी ती कॉम्प्लाय जायना, ती इनकम्प्लीट आसतात आनी दे कॅनॉट मेट द रिक्वायरमेंट्स. सो इट्स बिकॉज ऑफ दॅट द हॉनरेबल
Chief Minister said that we need to simplify the scheme and he has brought in some new concepts in that. आता तेच हांव सांगता आनी ताच्या खातीर आमी कितें करतात एक स्पेशल ड्रायव्ह दवरतात ऑल अक्रॉस गोवा. All those pending application in whichever constituency, our team, the social welfare team, with all our officers will go in a particular constituency आणि ते थंयचे जे आमचे आमदार आसतले मंत्री आसतले कितें आसतले तांकां आमी सांगतले की हातून भितर मामलेदार जाय आमकां एखादे वेळ एफिडेवीट सायन करपाची जाल्यार ती तात्काळ करपाची. पेंडींग एप्लिकेशन आसा तांकां आपयतले तांचे ज्यो कमतरता आसा तांचे डॉक्युमेंट कितें जावपाक शकनात ते एकाच दिसा भितर त्या कॅम्पान भितर आमी करतले. अशें आमी पयले सुवातेचेर एक 7 कॅम्प आमी ठरयले आसात तांचे नांवां हांव सांगता आनी बाकीचे मागीर सबसिक्वेंटली आमी घेतले. म्हणजे त्या वेळाचेर आमी जेन्ना वतात तेन्ना जे एप्लाय केल्ले आसा आनीक तांचे कॉम्प्लाय जाल्ली ना तांचे फॉर्मेलिटीज कंप्लीट जाले ना तांचे अपुरे पेपर आसात तांचे खातीर आमी एक फोटोग्राफर दवरतले थंय झेरॉक्स मशीन दवरतले थंय मामलेदार ऑफिस आसतले थंय स्टॅम्प पेपर घेवन आसतले. म्हणजे एकाच दिसाक तांचे कितें प्रॉब्लम्स आसात तितकी सॉर्ट आउट करून ताका ह्या म्हयन्याच्या भितर मेच्या पयलीं आमी हे जे कॅम्प घेतात तांकां तांच्या अकाउंटाचेर पयशे ट्रान्सफर जातले. अशा पद्दतीचें काम करपा खातीर आमच्या डिपार्टमेंटान अंडर दी गायडन्स ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी हें काम करपाचें ठरयिल्लें आसा. म्हणूनच आमचे हे डिपार्टमेंटाचे सगळे जे ऑफिसर्स आसात ते प्रत्येक दिसाक एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन वतले आनी ती कॅम्प घेतले. आमी पयलीं सुरवात करतले ते 12 तारखेर 12 मे केपें मतदारसंघाचे आनी कुंकळ्ळी मतदारसंघाची जी पेंडींग एप्लिकेशन्स आसात ती बाळ्ळी पंचायत हॉलान भितर घेतले आनी थंय तांकां सगळे प्रोसिजर कंप्लीट करतले. 13 तारखेर काणकोण विलेज पंचायत त्रिस्थळ हॉल हांगा घेतले. तशेंच आमी सांग्यार 14 तारखेर घेतले म्युनिसिपालिटी हॉल सांगे आनीक बिचोलीम आमी 16 तारखेर घेतले 16 मे ते थंय वेन्यू आसा तो येतलो आमकां समवेर इन बिचोलीम. आनीक ताजे नंतर 17 तारखेर आमी सांखळी घेतले शेनवाराक रवींद्र भवन सांखळी हांगा आनीक 19 तारखेर धारबांदोडा डेप्टी कलेक्टर्स ऑफिस घेतले सावड्डा मतदारसंघाचे आनीक पोरये मतदारसंघान भितर म्युनिसिपालिटी हॉल वाळपय हांगा भितर हाजीर घेतले. हे 7 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी सद्याक हो शेड्यूल तयार केल्लो आसा आनी त्या दिसाक जे मॅक्झिमम खंयचेय कारणा खातीर आडकून उरले अर्ज आमी करतले. सगळ्यांक सांगपाक सोदता नीव एप्लिकेशन त्या दीस घेवची ना आमी आसा ती पेंडींग ती एक फावटी फिनीश जाले नंतर परत अशें ड्रायव्ह करून आमी परत नवी एप्लिकेशनां घेतले. ही फक्त तांचे पेपर इनकम्प्लीट आसात आनीक कांय कारणाक लागून उरलेले आसात. ती सगळी सरकारी मशिनरी त्या जाग्याचेर व्हरून ते सगळे कंप्लीट करून आमचें टार्गेट आसा 1 म्हयन्या भितर तांच्या अकाउंटाचेर पयशे वचपाक जाय हें टार्गेट आसा. म्हणून परत एक फावटी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयज सिरीज अश्यो आमच्यो प्रेस कॉन्फरन्सीस जाल्ले आसात आनी तुमी बरे तरेन ते कवर केले. सर स्किमीचें नांव कितें म्हटलें तुमी तें? अटल आसरा स्कीम. सेंट्रल स्कीम न्ही? ना ही आमची गोवा गव्हर्नमेंट स्कीम स्टेट स्कीम. आनी कितले 6,000 लोकांक पेंडींग आसली ती? 6,000 लोकांचे पेंडींग आयज आसा पण ते एक मतदारसंघाचे खूब आसात. पण आमी मॅक्झिमम एका मतदारसंघान ह्या वर्साक 200 क्लियर करतले सो दॅट एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी गेट्स दी ऑपॉर्च्युनिटी. तितक्यांकूच आपयतले तुमी? तितक्याकच तांचे पेंडींग आसा तांकांच आपयतले आनी नवी फिनीश जातकच आमी नवे एप्लिकेशन रिसीव करतले तांचे खातीर वेगळी. हाचे पयलीं आमी हो ट्राय करून सोंपयल्ले आसात पण आतां नवे जे आमी कांय तांकां रिलॅक्सेशन दिल्ले आसात. एग्जाम्पल आमी एखादे वेळ सरकारी जाग्यान भितर घर आसा किंवा कमुनदादीन भितर आनी गेले ते गोंयकार आसात 30 इयर्स आमी त्या हाजे कडच्यान घेतले पंचायतीचो सरपंच आसतलो सेक्रेटरी आसतलो तो तांकां वळखतलो. 30 इयर्स जर ताचें घर थंय आसा आनी तें आज रिपेर करपाक जाय जाल्यार ते रिपेर करपाक मेळटले. पूण एखादे वेळ ताका जर घर नवें बांदपाक पडटा आसा स्कीम आसा तो वता जर जाय जाल्यार ताका टीसीपीन भितर ओनरशीप करपाक पडटा. त्या स्किमीची आमी गॅरंटी दिना. आसा ते घर मोडकळीक आयले जर जाय जाल्यार ताका रिपेर करपाची आमी 30 वर्सांचो दाखलो घेवन दितले. सर जेन्ना ही योजना स्टार्ट केल्या आनी आतां पर्यंत तुमी कितल्या लाभार्थ्यांक ताचो लाभ दिला? साधारण आमची ह्या वर्साक
सिन्स इन्सेप्शन 2564 लोकांक आम्ही ताचो लाभ दिला कितल्या वर्सां आणि साधारण 56 crores स्कीम 56 crores आतापर्यंत ताजेर मोडलेले आसात आणि जे 2022 सान आम्ही खूप जोरान घेवन Sir, what you like to say about Operation Sindoor? Operation Sindoor, we must congratulate the Honorable Prime Minister, Honorable Home Minister and the Government of India for जे ऑपरेशन सिंदूर केल्लें आसा. खऱ्यांनी त्या नांवान भितर इतकें वजन आसा की आमी पळयल्लें आसात की यंग डायनेमीक आर्मी आनीक नेवल जावं ऑल थ्री मिलिटरी एअरफोर्स एवरीबडी आमचे विमेन्स दे हॅव कम फॉर अ प्रेस कॉन्फरन्स विथ ग्रेट कॉन्फिडन्स. इट शोज द कमिटमेंट ऑफ इंडिया टुवर्ड्स आमचे तांणी जे मनीस आसात तांकां नांवां विचारून धर्म विचारून मारले आनी बायलांक सोडले म्हणून तांचो सिंदूर पुसलो. म्हणूनच परत एक फावटी ह्या सिंदुराचो बदलो घेवपा खातीर भारत सरकारान जे पाक ऑक्युपायड काश्मीर आसा हे दहशतवादी अड्डे आसात हांकां जोखून मोजून मारलेले आसात. म्हणजे जे दहशतवादी पण ताच्या भायर एकूय सिविलियन मरचो ना इतके प्रिसायज ऑपरेशन्स जे सिंदूर केल्ले आसा जाणे करून कोणाकच खंयच्याच रहिवाशाक कसलो त्रास जावचो ना आनी भारताचे एक रक्ताचो थेंबूय थंय गळो ना. हे सगळे ऑपरेशन इतके सक्सेसफुली केल्ले आसा म्हणून आय कॉंग्रेट अँड कॉम्प्लिमेंट एप्रिशिएट द वे दिस ऑपरेशन इज बीन कॅरीड आउट अँड वी आर प्राऊड दॅट वी आर इंडियन. आणि म्हाका दिसता की आमच्या भारताची जी आमची शक्ती आसा आमचे आर्मी आसतले आमचे नेवल ऑफिसर्स आसतले किंवा आमचे एअरफोर्स आसतले इज कॅपेबल ऑफ हँडलिंग ऑल सच सिच्युएशन्स. म्हणूनच पाकिस्तानाक परत एक फावटी बरें प्रत्युत्तर मेळ्ळें आसा आनी परत अशें कितें जालें जर जायत आय एम शुअर दॅट इंडिया वील टेक रिवेंज ऑफ ऑल सच. म्हणजे दहशतवाद कोणी केलो जर जायत जाल्यार ताका चिरडून उडोवपा खातीर भारत सक्षम आसा. Okay. So, can you just give the update on Roro ferry? Okay, Roro ferries we have taken. म्हणजे आम्ही officially we have not taken a trial, but they have done the movement with Roro ferries. Roro ferries are built in Goa. आणि आम्ही रॅम्स दोन्ही सायडीन जाय तेही केल्ले आसा. फॉर द फर्स्ट टायम आमच्या हे नॅविगेट करपा खातीर एक बरे प्रकारची टेक्नॉलॉजी वापरलेली विथ हाय स्पीड कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑफ मोर दॅन 12-14 फोर व्हिलर्स आणि त्याच्या बरोबर 150 पॅसेंजर एका बरोबर ट्रॅव्हल करपाक शकतात. म्हणजेच आमचे ज्यो 6 फेरीज एका रुटाचेर ऑपरेट जातात त्या फक्त रोरो फेरी 2 लागतल्यो विच वी वील गेट. बाकीच्यो ज्यो एडिशनल फेरीज आसात थंयच्यान काडटकच आमकां दुसऱ्या रुटाचेर करपाक मेळटले. सो आमी जशे आमची प्रोग्रेस जाता तशें तशें टेक्नॉलॉजी आमी एडॉप्ट करपाक जाय आनी हातूंतल्यान खुबशे आमकां परत एक फावटी प्रेरणा मेळटली की दुसरे रूट्स आसात बिजी रूट्स आसात तांचेर घालपाक. these two Roro ferries will prove the capabilities of our navigation system. म्हणूनच रोरो फेरीज म्हाका दिसता 1 म्हयन्या भितर आमी घालतले कारण दोन्ही वटच्यान रॅम्प आमी वायडन केल्ले आसात. रोरो फेरीक जाय अशें केल्ले आसात आनी रोरो फेरीज ह्यो गोंयानच बिल्ड केल्ले आसात. त्यो भायर केले नात. खुबशे फावटी रिपोर्ट येता की वी आवर गोवन्स आर कॅपेबल ऑफ बिल्ड म्हणजे अशो शिप बिल्डिंगान भितर खूब माहीर आसा. सर आनी खंय घालपाचें बीन आहा दिवाडी बीन त्या आयडीक ना आतां पयलीं सद्याक आमी हाजेर रेबंदर टू चोडन ह्या रुटाचेर ह्यो दोनी करतले कारण एक घालून फायदो नासता कारण ताका दोनी एकाच रुटाचेर केले. बट इमिडिएटली गव्हर्मेंट वील टेक डिसिजन आनी दीज रोरो फेरीज सरकाराचो खर्च नासतना म्हणजे हाजेर केल्ले आसात कळ्ळें न्ही. सो दीज आर दी बेस्ट ऑफ दी टेक्नॉलॉजी दॅट वी हॅव यूज. स्पीड आनीक ताजी कॅरिंग कॅपेसिटी is very high. So, any problem regarding this issue means Roro खाती कितें problem बीन जाता? Nothing ना. काय ना न्ही. आनी कितें cost अशी एक रोरोची? No, I will come. हांव ऑफिशियली येतलो कॉस्ट हांवें सांगलें आनी खंयच्या शिप बिल्डिंगीन बिल्ड केला ही गोंयानच केल्ली आसा. आय विल कम. विजय